Hallelujah. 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 Sagi ubi Hallelujah. raviya. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Arga Bapa. Arga Bapa. Arga Putak. Arga Putak. Arga Povit Atmya. Arga Pavitra Atmya. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमचो देव जावन आसा आमची वाट आनी आमचें जिवीत. तो आमकां केन्नाच साणिना. कसली परिस्थितीन आमी आसल्यार आमच्या सांगाता सदांच आसता. आमकां वाट दाखयता. जेजून म्हणलेलें, सिमो पेद्रू मागणें कोर, ना जाल्यार ताळणेन पडटलो. मागणें करिना तेन्ना आमी अस्कोत जाता आनी अस्कोतकायेक लागून आमी मागीर ताळणेन पडटा. पूण जेन्ना मनीस मागणें करता तेन्ना ताका जायती कुरपां मेळटा, जायते आत्मीक बळ मेळटा. जुवांवचो अवेस्वर 14 वोली 13 अशें सांगता, तुमी म्हज्या नांवान मागशात तितले हांव करतलो आनी अशें पुता सवें बापाक मोहिमा मेळटली. मदर ट्रेझान अशें म्हटलेलें, द फ्रूट ऑफ प्रेयर इज द डिपनिंग ऑफ फेथ अँड द फ्रूट ऑफ लव इज सर्वीस अँड द फ्रूट ऑफ सर्वीस इज पीस. आमचें जिवीत आमी वजाच्या बारान बोल्लेलें केलां. संवसाराच्या राटावडींनी घुसपटलोली आसा. जेजू आमचे लागींच आसा. ह्या एबेनेकांतल्यान रावून तो आमकां पळयता, आमचें आयकोता, दीस रात आमचे पासत मागणेंय करता. तर ह्या आमच्या मोगाल जेजूक आमी भावार्थान उलो मारुया आनी वाखाणुया.
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. जिवीत बोर दोनया तुकास वाखाणी आनी मोहिमा. देव इस्रायल पोरचेक सुटका दिता आनी आमकां दोर एकल्याक तो सोडयता. देवान आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो आमकां सुटका दिवच्याक. ह्या वगेपणांतल्यान देव आमचे लागींच उलयता. हे देवाच्या उल्याक आमी खान उक्तें करुया, ताका वाखाणुया. झेफेनियाचो अभिस्वोर 3 वोळी 17 अशें सांगता. सोर्वेस्पर तुजो देव तुज्या सोवें आसा. पोदवेदार तारूक तो तुज्या खातीर तो कुशालकायेन मुरगोडटलो. आपल्या मोगान तो तुका नोबी करतलो. जोईत दितलो झुजारी भिये नाका. हांव तुजो देव जावन आसा. ताच्या किरणान तुमकां भलायकी मेळटा. जायते जाणांक बरो बरो संदेश मेवला. ह्या वाखाणीच्या बुजवणींतल्यान जायते बरेपण उरलेल्या वेळांतल्यान फावो जातले. आमी सदांच जेजूक वाखाणूंक जाय. जेजूच्या नांवाची वाखाणी करूंक जाय. आर्गां दिवंक जाय. खऱ्यांनीच आमकां पुर्तें कारण आसा. कित्याक ह्या जेजू वरवीं आमकां सगल्यांक बापाची उपोत बेसांवां फावो जाल्यात. ही बेसांवां आमकां जोडून घेतल्या आपल्या कोश्टा वरवीं, आपल्या मोना आनी पुनोचेवणपणा वरवीं, आपल्या मागण्या वरवीं. आपल्या मोगान तो आमकां दर दिसा तो आमकां फावो त्या देण्यांनी भरता. तोच म्हजो सांबाळ करता. तोच म्हजो एकटो मोग करता. तो म्हज्या पासत खुर्सार मेळ्ळा. हे ताचें वर्तेपण वळखून घेवया. देवाच्या देण्याचो उगडास करून उपकारी काळजांत ह्या गितांतल्यान ताची वाखाणी करुया. Praise the Lord. Hallelujah. You lovely. God bless you and your family. आता आमचो भाव ब्रदर नागेश वो मेर्सेच्यान आयला. तो मिनिस्ट्रीन आपलो वावर कोत्ता. देवाचें उतर परगडटा.
तर आमी तो आतां आमच्या विशयार उलयतलो आंकवार मारिया जबाबदारीची ओस्तरी. तो सगळ्यां कडेन मागता ताका येवकार दिवया व्हडल्यान ताळयो पेटून. वेलकम ब्रदर नागेश. हालेलुया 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 हालेलुया. सगळी 2 मिनटां उबे रावया आनी आमचे सर्गीचे माईक आनी एकदां नमान बरी म्हणूया. आमी हे मागणे सुरू करुया. नमान बरी करबेन बोललेले सरिस्पूजताय आसा अस्तुर मोदी तू सदैव आनी सदो तुजो पूजेसू. भगवंती मरी देवाची माई आमा बापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां सदांच. प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या बाबड्यानो बसुया आनी एकदां आमी फादर नातालियूक आमी व्हडले ताळ्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ताळयो मारून देवाक आर्गां दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्या बाबड्यानो म्हाका चड सोयी आसा मोदेरान प्रीच करपाची पूण आयज 15 वर्सांनी हांव हांगासर देव मंदिरान उबो रावला. देवाक ताळयो मारुया. हांव हितून सायबीण म्हाजे वर शिकवण दितलो आनी प्लस म्हाजी बारीकशी एक गोवायकी सांगतलो आनी मोगाच्या कित्याक फादरीन म्हाका 1 वर दिलेलें आसा पूण आमकां 3 वरां 4 वरां उबी रावपाची सोय आसा. तो तुमी हांव सोत मानता तुमी कोणूय झेम काडनाका. हालेलुया. आनी हांव सोत मानता तुमी कोण न्हिदचिना. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. सायबीण म्हाजी शिकवण आयकोंक जायत्या लोकांक बोरींग जाता जाणा तुमी. वाज येता सायबीण मायची शिकवण आयकोपाक जायत्या लोकांक. असोच हांवूय तुमच्या मदेगांत आसा एकलो. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या बाबड्यानो फादरीन तुमकां सांगलां हांव हिंदू धर्माचो कन्वर्ट जाला 28 वर्सां जालीं. आनी मोगाच्या बाबड्यान तेजे पयले जायते देव मंदिरान आसलो. जायते फादरी वांगडा नायट विजील रिट्रीट आमी जायते केल्या. पूण तुमी जाणा न्हू आयज काल शिकवणदार वाडटा तेंची जाणवाय तोकली पेटली म्हणटूच मागीर ते म्हणटा कितें हांव देव. तशेंच आमच्याय जिवितांत जालें. आनी मागीर आमी देव मंदीर सोडटा सायबीण मांयक सोडटा आनी मनशां फाटल्यान तातूंतलो हांवूय एकटो तुमच्या मदेगांत आसा. हालेलुया. हांव सत मानता आयज तुमच्या हे देव मंदिरांत तुमचें जिवीत वाडत येयलें आनी जेजू तुमचें जिवीत बदलतलो आनी सायबीण मांय तुमकां सदांच राखतलो. हालेलुया. सायबीण सदां राखतली. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या बाबडे न्हू देवाचें उतर चड घेवपाची गरज ना. पयले ब्रदरीन सगले देवाचें उतर हांवें काडलां तेच कित्याक फादर इज रिस्पॉन्सिबल. आवयची एक जबाबदारी वरवीं शिकवण दिलेली आसली आनी तितूंतले सेम टॉपीक एकूच येतले म्हणटकूच सो ब्रदरीन तुमकां जायते देवाचें उतर घेवन सांगलां. हांव तेजेर सगले हांव देवाक सत मानता कित्याक ही शिकवण सगली हांवें काडलेली आसली. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाच्या बाबडे न्हू हिंगा देव मंदीर हे फर्स्ट रेतेर म्हाजो आफ्टर 15 years हांव देव मंदिरांत भितर सरला. देवाक आनी एकदां ताळयो मारुया. हालेलुया. कित्याक मोगाच्या जायते जाणांनी देव मंदीर सोडून दिलेलें आसा. वयगिना चर्ची सोडून दिलेलें आसा. वयगिना घुमटे हालूय नाका वय म्हण सांग. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. मोगाच्या बाबड्यानो हांव आदी सायबीण मांयचो एक व्हडलो भोक्त आसलो. व्हडलो भोक्त. सायबीण मांयचे कोणूय आड उलयल्यार म्हाका राग येतालो. आनी एक दीस अशेंच म्हाज्या जिवितांत घडलें. हांव जाणवायेन वाडलो. दुसरे पास्टर्स ब्रदरां बाराबर हांव वाडलो आनी तेंच्या वांगडा वाडत गेलो आनी सायबीण मांयक निमणें सोडून दिलें. हालेलुया हालेलुया. मोगाच्या बाबड्यानो तेजे रिस्पॉन्सिबल सांगचे आदीं सायबीण मांयक सोडले उपरांत मोगाच्या बाबड्यानो म्हाजें जिवीत चलतालें. जिवीत चलत आसलें आनी तुमी घडये ब्रदर नागेश म्हण नांव आयकलां आसतलें युट्यूबार जावं फेसबुकार जावं ग्लोरी चॅनलार जावं रोफे टीव्हीर तुमी जायते जाणांनी घडये ब्रदर नागेश आयकलां जाल्यार हांव न्हू कोणें आयकलां जाल्यार हांव तूं बारा आयकोंक ना न्हू. देवाक आर्गां दितना तुमी म्हाका म्हाजें नांव आयकोन कोणूच येवचीच ना हाली हिंगा. आरे फादरीन ब्रदर बिलिवराक हाडला मरे म्हणटली हाली वय ना. हाली फादर कोण ओळखना. देवाक आर्गां. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्या बाबडे न्हू हांव इतलें सांगून फुडें खूब मायस कोतना जेन्ना हांव म्हाजें क्रिस्तांव जिवीत बिलिवर टायप जियेतालो तेन्ना सायबीण मांयक घेवन चलनासलो तेन्ना
जायती वर्सां जियेल्या उपरांत म्हाज्या भुरग्यांक हांवें सगल्यांक देव मंदिरांत बावतीस दिलोलो आसा. हांवेंनूय देव मंदिरांत बावतीस घेतलोलो आसा. पूण मागीर सोडले. मागीर तांकां मिसाक धाडटालो, हांव मिसाक वचना हाली, हांव येयना म्हूण ती वचना हाली. म्हाजी भुरगीं आनी बायल बराबर आसा. तिगां चेडवां देवान दिल्या आनी म्हजी बायल आसा, तांचो फूल सपोर्ट आसा म्हाका परतून हे मागण्यांत येवपाक. मोगाच्या बाबड्यानो, जेन्ना हे जिबीत चलताले तेन्ना 2024 म्हाजेर व्हडलें तुफान येयलें. आकांताक सांपडलो, घर गेले म्हाजे, फॅमिली गेली म्हाजी, सगल्यांनी सोडले. जे पास्टर्स ब्रदर्स आहले तेणी सगल्यांनी सोडले. जे कितें म्हाका मेळटालें तें सगळें बंद जालें, एकसुरो जालो. घर गेले तेन्ना आमी रस्त्यार येयली मोगाच्या बाबड्यानो. गेले पावसाक ऑगस्टाच्या म्हयन्यान हांव आनी म्हाजी बायल रडोन आमी घर सोदूंक धांवतालीं. मेवनासलीं. निमणें एक घर मेवलें क्रिस्तांवच्या घरान. थिंगा आमी भितर सरले उपरांत मोगाच्या बाबड्यानो जेवणा खाणाक त्रास. घराचें भाडें आतां दिवपाक जाय. हांवें म्हाजे जेजू खातीर हांवें म्हाजे गोदास सोडलेले, म्हाजे फॅमिलीक सोडलेले आनी हांव एकसूर हांव रावतालो. मागीर म्हाका बायल देवान बायल दिली, मागीर तिगां भुरगीं दिलीं. हांवें जिवीत सगलें बरें चलतालें. जेन्ना देव मंदीर सोडलें तेन्ना मोगाच्या बाबड्यानो जायते बरें चलतालें. जायतीं जाणां दानां घेवन येताले, ऑफरींग घेवन येताले, जायतें बरें दिसतालें. आनी जेन्ना सायबीणमाचेर एगेज दिवपाक आमी शिकवण दिवपाक लागलीं तेन्ना मोगाच्या बाबड्यानो 15 वर्सांनी तुफान येयलें. घर गेलें, सगळें काबार जालें. रस्त्यार आमी येयली आनी मोगाच्या बाबड्या चिंतनांनी भुरग्यांचें चिंतून हांव दुयेंसाक सांपडलो. डायबिटी हाय जाली, शुगर किडनीक प्रॉब्लम जाले. दोनी किडनी फेल म्हूण दोतोरान डिक्लेअर केले. ऑपरेशन करूंक पडटलें म्हूण सांगलें आनी जायते सांगलें. बायल म्हाजी रडटाली आनी म्हणटाली, जेजूकुलो मार, जेजूस पावतलो आमकां. मनशांनी सोडलें जाल्यार जेजू सोडचें ना. मोगाच्या बाबड्यानो अशें हॉस्पिटलान ऑगस्टाचे 24 सुद्या दुयेंत पडलो. हे फेब्रुवारीचे 25 म्हाजे लास्ट सगळे डिस्टर्बन्स देवान काडून घेतले म्हणल्यार मोगाच्या बाबड्यानो जेन्ना हॉस्पिटलान आसलो तेन्ना मोगाच्या बाबडे एक म्हाका शिकवण मेवली. एक आमचे टीम मेंबरान म्हाका एक ब्रदर सजिता वर शिकवण धाडली आनी हांव ती शिकवण आयकता आसतना हांवें थिंगा म्हाका गोवायकी मेवली. तो एक प्रोटेक्शन ब्रदर जरी देवान तेजें लायफ बदलला जाल्यार जेजू म्हाजेय तो लायफ कित्याक बदलूंक शकना. आनी हांव दुखांनी रडलो हॉस्पिटलान. जेजू म्हाका हात लाय, तुजी कशी जालें म्हाका एक चान्स दी, हांव देव मंदिरान उबो रावन तुजी सेवा करतलो. हालेलुया, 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 हालेलुया. समजता तुमकां उलयता न्ही? समजता की समजता न्हू? प्रेज द लॉर्ड. कित्याक मायभास सगळी आमी जाणा जावपाक जाय. हालेलुया. थोडी जाण इंग्लीश जाणा, हांव समजता इंग्लीश जावंक कळना, पूण मायभास एकदम गरजेची. आनी मोगाच्या बाबड्या हांवें जेजू लागीं मागलें, जेजू तुज्या वावर तोर हांवें करपाचो उरला जाल्यार तूं म्हाका एक चान्स दी, म्हाका तूं हात लाय. आनी मोगाच्या दुखांनी रडोन आमी रिपेंट जाली. हांव आनी बायल म्हाज्या भुरग्यांचे इस्कॉल लास्ट एग्जाम, बोर्ड एग्जाम, बायेचे फायनल इयर 15 सगलो डिस्टर्बन्स हॉस्पिटलान कोण ना जालो तांकां पावोवपाक. आनी देवान आजबुड्याक धाडून तो आदार दिलो. आनी मोगाचे बाबडे न्हू जेन्ना हांवें सगळें निचो केलें तेन्ना आनी हांवें सायबीण मागीर पोतून उलो मारलो तेन्ना मोगाच्या बाबड्यानू म्हजें जिवीत एक नवें जिवीत जालें. हांव एक 2-3 म्हयन्या फाटीं हांव ब्रदर अविनाश बराबर हिंगा आयिल्लो. ब्रदर अविनाश गोवायकी दिवपाक फर्स्ट रिट्रीटाक हिंगा आसलो तेन्ना म्हाका आनी फादर ओळख जाली. आनी हांवें फादरीक इतलेंच म्हणलें, फादर केन्नाय तो तुका म्हाजी देवाचें उतर दिवंक जाय, म्हाका एक उलो मार, हांव येतलो. आयज घुडी हांव चड व्हडली गोवायकी तुमकां सांगना, फक्त सायबीणमाचे मजतीन सांगता. आनी मोगाच्या बाबडे न्हू म्हाका देव मंदीर ओपन जायना हालीं. हांव म्हाज्या हॉलांनी घुरतालो रेतीर, मडगांवां, फोंड्या, वास्कोच्या गांवांत जायते कडेन रेतीर करतालो. म्हाजो उणेंशे पोंचे पयलो खूब लोक येतालो, मागीर 20-25 कमी जायत गेलो. आनी मोगाच्या बाबड्यानू हांवें म्हणलें, जेजू म्हाका तुजी शिकवण ओदीक दोबाज्यान म्हाका दिवंक जाय, म्हाका एक देव मंदीर वाट उक्ती कर. आनी अशें चिंता आसतना थोडे दीस जाले उपरांत हांव म्हाज्या व्हडल्या चेडवाक कॉलेजीक पावूंक भायर सरलो तेन्ना मॉर्निंग 8:30 फादर नातालेचो फोन म्हाका येयलो. मोगाच्या बाबड्या, ब्रदर तुका 28 तो सावथ आफ्रिकाक वयच्या आदीं ब्रदर तुका मदर मॅरीचे शिकवण दिवंक जातोलें. हांव म्हणलें, फादर वय. आनी फर्स्ट शिकवण देव मंदिरान मदर मॅरीचे वय दिता. देवाक ताळयो मारुया. हालेलुया,
हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. आणि जेन्ना हांवें सायबीण मांयची वो शिकवण दिवपाक कोमेस केले आमच्या हॉलांनी तेच कोमेस केलो सगळे लोक उणे जायत गेले. व्हडली व्हडली कोंतां घालता सायबीण घरान वता तेणी मागड्यांक येवपाचें बंद केलें. थोडी जाण भियोन कोंतां घालता आनी थोडी जाण भियोन सायबीण मांय घरान वता. आनी जे दिसा हांवें तेच कोमेस केलो मागडे कोमेस केलो मोगाच्या बाबड्या सगळी उणे जायत गेली. हो ब्रदर मुर्ती पुजा करूंक लागलो म्हणून. सायबीण मांय मुर्ती पुजा सांगात मुर्ती पुजाची तर उलोवंक वचो जाल्यार जायते आसा ते केन्नाय म्हाका फादर दीत न्हू आपयत न्हू हांव सगळें उक्तो करता कित्याक हांव जाणा मुर्ती पुजा म्हणल्यार कितें पळय तें. आनी मोगाच्या बाबड्यानू आमकां सायबीण मांय एकदम आमच्या जिवितान गरजेची. आनी हे फादरीन एकदम बरें केलें. आयज सायबीण मांयचे वयर तुमकां शिकोवन दवरूंक कित्याक तुमी आनी सायबीण मांय केन्नाच सोडूंक पावची ना तुमच्या जिवितान. ब्रदरीन तुमकां सगळे शिकोवणीन सांगलेलें आसा. मोगाच्या बाबड्यानू कोणाक लूक चॅप्टर 1:26-56 आमी वाजुया. कोणाकूय खुशी आहा जाल्यार वाजत मोगाच्या बाबड्यानू लूक चॅप्टर 1:26-56 आनी तेजेर हांव नियाळ करतलो. या तुमच्या हितून तुमी वाचल्यार उदीक बरें जातलें. लूक चॅप्टर 1:26-56 हितून सगळें दवरलेलें आसा. या कोणूय वाचूंक जाता. Luke chapter 1:26-56. Yes, brother. No, Luke chapter 1:26-56. Yeah, brother, तुका मेवला? एलिझाबेथ. Yeah. 6व्या म्हयन्यांत नाझरेत नांवाच्या गालिलेंतल्या एका नगरांत देवान गाब्रिएल दुताक एके सोयरीक जाल्ले आंकवारी सोशी धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या एका दादल्या लागीं तिची सोयरीक जाल्ली. त्या दादल्याचें नांव जुजे आसलें आनी आंकवारीचें नांव मारिया. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचे चोड अपुरबायेचे सर्वेस्पोर तुजे सवय आसा. हें ताचें उतर आयकून ती एकदम गाबुरली आनी हें नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण देवदूतान तिका म्हणलें, भियोव नाका मारये, तूं देवाचे अपुरबायेची. आयक, तूं गोरबेज जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव ताका दितली. तो व्हड जातलो आनी भोव व्हडतो देव ताका आपलो पूत म्हणटलो आनी ताच्या बापाय दाविदाचें शिंवासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घराण्याचेर सासणाच्या सासणाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारीन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं संबंद ना म्हणटोच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मा तुजेर येतलो आनी भोव व्हडत्या देवाची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तूं जल्म दिवचें आसाय त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हूण सर्वेस्पोर नांव दितलो. आनी पळय, तुजे सोयरी एलिझाबेथीन उतार पिरायेर एका पुताचो गोप सांबाळ्ळा आनी वाचली म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना म्हणलोलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून, जावं म्हजे सवे तुज्या उतरा प्रमाणे. आनी देवदूत तिचे सरशिलो कडसरलो. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी दोंगरी वाठारांत जुदाच्या एका नगरांत दडवडान गेली आनी जाकारियासाच्या घरांत भितर सरून तिणें
एलिझाबेथीक नोमान केलें. एलिझाबेथीन मारयेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, ओस्तुऱ्या मोदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजीशी येवची म्हूण म्हाका खंयच्यान फावो जालें. तर पळय, तुज्या नमनाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली आनी देवान तुका सांगलां तें पूर्णतायेन पाळोवन येतलें म्हूण तुवें भावाट दवरलोय देखून तूं सुभागी. मारयेन म्हणलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकांता. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले चाकुनेचे ल्हानविकायेचेर ताणें दिश्ट घाली. होय, आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजांत गोड दोतोल्यांक दुस्पट आयता. पदवेदारांक तो सोदरां वयले शेवटिता. हीण हलक्यांक ऊंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. अब्रामा आनी ताचे संस्थी खातीर सोर काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायेलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीच्या सांगातार रावली आनी मागीर आपल्या घरा परतली. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मगाच्या भाव भयणांनो, सायबीण मायेचे जिवितान, मारयेचे जिवितान इतले व्हडले बेसांव देवाचो दूत कित्याक येवंक पावलो आसतलो म्हणटा तुमी? कित्याक देव तिचे लागीं उलोवपाक, कित्याक सायबीण मायकूच देवान विसरून काडली? कित्याक ती मागण्याची वस्तुरी आसली. मागण्याची वस्तुरी आसली देखून मोगाच्या बाबड्यानो देवान तिका विसरून काडली. हालेलुया. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आयज तो तूं आनी हांव तर मागणें करीत, मागण्यांक आमी बोलवंक जायत, मागण्यांक आमी तीर रावत जाल्यार देव बाप आपल्या दुताक तुमचे सोशी लोगून धाडटलो. सत मानता तुमी? आनी तुमी कितें करतली? देव दूत तुमच्या सोबी येयलो जाल्यार देव तुमकां दिश्टी पडचो ना. कहो दिसता पळय तो कसोय येवंक शकता. मनशाच्या रुपान येवंक शकता, फादरीच्या रुपान येवंक शकता, एक देवाच्या बावराड्याच्या रुपान येवंक शकता, एक गरीब दुबळ्याच्या रुपान येवंक शकता, एक गरीब ओस्तोरीच्या रुपान येवंक शकता, एक ल्हान भुरग्याच्या रुपान तो येवंक शकता. पूण आमी तयार आसतली गाय तिका मानून घेवपाक, देवाक मानून घेवपाक? एक ते काळार मोगाच्या बाबड्या आदल्या काळार एक सायबीण मोरयेक एक इजी आहले गाय तो ताडो आयकोंक वय म्हणपाक इजी आहले त्या काळार ना. ते काळार एक गोरबे एक आंकवार चेडू गोरबेस जावप म्हणल्यार मोगाच्या बाबड्यानो ते काळार जिवेशी मारताले. तांकां मारताले, तांकां मान नासलो, तांकां रेस्पेद नाहलो. आनी मोगाच्या बाबड्यानो हे सायबीण मायक देव बाप उयसून काडटा आनी आंश बोड्याक धाडटा आनी तिजे सोशी उबो करता. कितें म्हूण उबो करताय? एक सोयरीक दाल्ल्या सोशी दाविदाच्या घराण्यांतल्या एका दाल्ल्या लागीं तिजे सोयरीक जाले. ते दाल्ल्याचें नांव जुजे आसलें आनी आंकवारचें नांव मोरये. आनी मोगाच्या लूक चॅप्टर 26 एलिझाबेथाच्या गर्भेसपणाच्या सव्यार म्हयन्यात नाजारत नांवाच्या गालियांतल्यान एक नोंगरान देवान गाब्रियेलान दुताक एक सोयरीक जाल्ले आंकवार सोशे धाडले. आंकवार मारयेच्या एका देवदूतान
सोयरीक जाल्ले काजा जावंक नासले लग्न जावंक नासले लग्न जायनासतना तेंचे एंगेजमेंट जाल्ले सोयरीगोज जाल्ले आनी जेन्ना मोगाच्या बाबड्यानो सडनली देव बाप आपल्याचे आंज बोडवेक धाडटा मोरयेक विसून काडटा आनी तुका गर्भेस जावं देवाची पुताची आवय जावं विसून काडटा आनी तेन्ना मोगाच्या बाबड्यानो ही मारिया म्हणटा हें कशें जावंक शकता म्हाका दादल्या लागीं आजून संबंद ना म्हाजें फक्त एंगेजमेंट जाल्या म्हाजी फक्त सोयरीगोज जाल्या म्हाज्या लागीं दादल्या लागीं म्हजो आनी दादल्या लागीं कसलो संबंद ना फक्त संबंद आसा तो इश्टागोदीचो फक्त एंगेजमेंट घोडे मुदी घातली आसतली घोडे उतोर उलयला आसतलें मरयेन म्हणलें सायबा हें कशें जावंक शकता आनी अशें जालें जाल्यार म्हाका गांवचो लोक सोडचो ना म्हाका जिबेशी मारतली म्हाका जिबी मारतली म्हाका दवरची ना म्हजें नांव पिड्यार जातलें घोडये हे सायबीण मायन मोगाच्या बाबड्यानो देव दुताक घोडये सगळे सांगले आसतले आमचे सोयरीगोज जाता तेन्ना आमी होबरे काडूंक भोंवता वयगीर ना बाय ते चेडो कसले गो तो चेडो कसलो गो काय म्हण वयगीर ना आ वचो ना वयता वचना तुमी सगळीं एंगेजमेंट सोयरीगो हें जाल्यार तुमची मोगान पडल्या तुमी कोण मोगान पडल्यार गरज ना खबर काडपाची ल्हानपणी सोडया ना हांव ताका 15 वर्सां जालीं वळखता हांव ताका 20 वर्सां जालीं वळखता ना गो तो म्हाजो एकलोच मूख म्हाजो एकट्याचोच तो मूख वता कोणाचोच खूद ना गो तो म्हाका फूल 100% तेजेर विस्वास आसा मागीर काजात जालें म्हणटो 2 दिसां मागीर बाजात जाता हालेलुया तेच भाशेन सायबीण मायन देवदूताक म्हणलें हें कशें जावंक शकता म्हज्या दादल्या लागीं म्हाका संबंद ना म्हजें नांव पिड्यार जातलें म्हजें आनी म्हजो एंगेजमेंट जाला तो म्हजो घोव जुजे म्हाका सोडटलो म्हजो बॉयफ्रेंड म्हाका सोडटलो घोडे जायतीं असलीं उतरां घोडे सायबीण माय आज घोड्याक सांगले आसतले मोगाच्या बाबड्यान आनी तोरी थिंगा आज घोडे सांगता मोगाचें पूण ती आसली तुवें वचून देवदूतान म्हणलें नमान तुका देवाचे चड आपुरबायेचे सरस्पोर तुजें सवें आसा हें ताजें उतर आयकून ती एकदम गोबोल्ली आनी हें नोमान कसलें जाय तें चिंतूंक पडली पूण देवदूतान तिका म्हणलें भियो नाका मारये तूं देवाची आपुरबायेची जेन्ना सगळें उलोवप जालें म्हणलें तेन्ना जालें तेन्ना ती दुबावली तेन्ना मोरी आंजवडेन सांगलें बाय तूं भियो नाका तूं देवाची आपुरबायेची ब्रदरीन सुरवातेक तुमकां सांगलां पयले टिचिंगेन कितली आपुरबायेची पळय ती तूं देवाची आपुरबायेची हें सगळें तुका कांय दिवंक हें सगळें तुजे वयलें नाश जातलें तूं देवाचेर विस्वास दवर तुका देवान विचून काडल्या देवा लागीं हिंगासर म्हणटा मोगाच्या बाबड्यानो हिंगा म्हणटा हालेलुया आनी आख्खी आनी तूं गर्भेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव दितली तर व्हड जातलो आनी भोव व्हडतो देव ताका आपलो पूत म्हणटलो आनी ताचे बापायचे दाविदाचे सिंहासना सरस्पो ताका देव दितलो आनी तो जाकोबाच्या घराण्याच्या सासनांक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्ना सोंपचें ना देवदूतान तिका म्हणलें जायती घोडितां सांगली तो कसो कितें वाडटलो कितें करतलो कसो तो चडटलो कसो तेजें काम जातलें कितें तेजें नांव जातलें कितें तेजें व्हड काम तेजें ह्या संवसारान जातलें देवदूतान ताका जायतें सांगलें आनी जायतें सांगले उपरांत तेन्ना 30 आनी 4 व्हडेन मारयेन देवदूताक म्हणलें म्हाका दादल्या लागीं समज ना म्हणटकूच हें कशें घडटलें आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी भोव व्हडते देवाची शक्ती तुजे सावळे घालतली हेच खातीर तूं जल्म दिवची आसा ते पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हूण नांव दितलो हालेलुया हालेलुया 30 आनी 7 वडेन म्हणटा कित्याक देवाच्यान जायना म्हणलेलें कांयच ना देवाच्यान जायना म्हणलेलें कांयच ना मोगाच्या बाबड्यानो देवाच्यान सगळें जाता म्हूण आज घोडयान हे मोरयेक सांगलें मागीर तेन्ना मोरयेन म्हणलें म्हाका दादल्या लागीं संबंद ना हें जावंक शकना म्हाका भिरांत दिसता म्हाका जाय तो आकांत येता ना म्हाका हें आयकोंक जायना म्हज्या लागीं जावचें ना तूं आनी कोणा लागीं वच आनी कित्या लागीं हें कर घोडये जायते घोडये तिका भासाभास जाली आसतली पूण तेन्ना देवदूतान म्हणलें देवा लागीं कितें जायना म्हूण आसलेलें कांयच ना मोगाच्या बाबड्यानो आमच्या जिवितान असलेंच कितें येता तेन्ना तुफानां येता वादळ येता
आनी देवाचेर आमी पाती येना तेन्ना आनी आमचे हुस्कोदीन आमी चलता तेन्ना आमचेर तुफानां येवपाक लागता आनी जेन्ना सायबीण मांयचो विस्वास आमी तोडटा तेन्ना आमचें जिवीत तुफानांक सांपडटा मोगाच्या बाबड्यानू. मोगाच्या बाबड्यानू, आमच्या जिवितान जेन्ना देव म्हणटा तो सायबीण मांय तूं तर आपूर बाईची म्हणटा जाल्यार आमी तूं बुरशी म्हण कित्याक म्हणटा तिका, आमी तुका मान ना म्हण कित्याक म्हणटा, आमी तुजो कांय वालोर ना, तुका देवान कांयच तुजी सेवा दिवंक ना कित्याक आमी उलोवंक पावता जेन्ना आमकां जाणवाय येता तेन्ना मोगाच्या बाबड्यानू. तरी तो देव बापान आज बोडयाक धाडून म्हणलें तूं तो देवाक मानवल्या, तूं देवाची आपूर बाईची जाल्यार आमी आयज तेक संवसार कित्याक केणटा. तुमी आयकोंक ना केन्ना ते केणटा ते आयकला वा आयकूंक ना? आयकला कितें तेचो गुन्यांव, कित्याक केणटा आयज संवसार तिका? इतलेंच की ती एक जबाबदारी आवय जाली देखून, ती एक विस्वाशी आवय जाली देखून, ती एक देवा बापाक विस्वाशी रावली आनी बापाक मान दिवन आपल्या बापाचें उतर आयकून ती जेजूक संवसारान हाडलो. हे तेचें पातक, तेका लागून आयज संवसार तिका केणटा, आयज तिका मान दिना. हे तेचें पातक आसले काय? तेन पयलो जागो देवाक दिलो म्हण पातक आसले काय? आयज आमी चिंतपाक जाय मोगाच्या बाबड्यानू. आयज जायती आयज एक्चुअली हो रेतीर तर समज तर आमच्या मोदें आनी एक व्हडलो पास्टरा मोदें हालें जाल्यार न्हू हॉल भरोन वता आसले, इतलो लोक जातलो आसलो. पूण आयज आमच्या देव मंदिरान लोकां लागीं मागड्यांक येवंक जायना. कित्याक म्हणल्यार थिंगा मुर्ती पुजा चलता म्हणून, थिंगा स्टॅच्यू आसा देखून, थिंगा सायबीण मांयक मान दिता देखून. तेका लागून देव मंदिरान येवपाक आयज जायत्या लोकां लागीं जायना, घडना. कित्याक थिंगा सायबीण मांयक सगलो लोक कितें म्हणटा, चडसो सायबीण मांयक मान दिता. थिंगा आमी कित्याक वचोंक जाय? मोगाच्या बाबड्यानू, आयज आमी शिकोन आयज आमी सायबीण मांयक आनी जेजूक आमी दुखयता. मोगाच्या बाबडे कितें गॅरेंटी आसा? तो पवित्र पुस्तकान सांगलें. कित्याक मोगाच्या बाबड्यानू? हिंगा पळय काय बरें तेचें उतर आसा हिंगा. हालेलुया. 46 मारियन म्हणलें म्हजो आत्मो सोरेस्परक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारका खातीर म्हजो जीव मुरगडटा. आपले साकोरणीचे ल्हान विकायन तेणें दीश घातली. आतांचे सगळे पिळगां म्हाका म्हणटलो सुभागी. मोरयेन हें काम केलेल्या खातीर ते काळार आतां म्हाका सगळीं पिळगां कितें म्हणटली? सुभागी. पूण आयज आमी तिका सुभागी म्हणटा काय? आयज आमी तिका मान दिता काय? ते काळार गायन केले, आतां म्हाका म्हजी पिळगां आनी येवची आसा ती पिळगां म्हाका सुभागी म्हणटली. पूण आयज आमी तिका सुभागी म्हणना. आयज तूं वचली, तूं तोचली, तुजें काम ना, कांय ना, कांय ना, जायते उतरां आमी उलयता. देव मंदीर सोडटा, देव मंदीर तेच करपाचें आमी सोडटा, मंदिरान येवपाचें बंद करता. मोगाच्या बाबड्यानू, कित्या खातीर? कितें पातक केला म्हूण तें मोगाच्या बाबड्यानू? फक्त जेजूक एक आंखवारपणान एक देवाचो ताडो आयकोन तेन पुताक हे संवसारान हाडलो पळय, तें पातक तेंच्या जिवितान वो आमच्या पोटान जळटा. किती देवा बापाक मानवली म्हणून आयज संवसार जळटा. कित्याक ती देवाक मानवली देखून. मोगाच्या बाबड्यानू एक एग्जाम्पल घेवया. आतां तुमच्या घरांत एक चेडवाची सैरीगोज जाल्या, सैरीगोज जाल्या. आनी सैरीगोज जाल्या आसतना समज तेणी वायट इश्टागोट जोडली आनी ते प्रेग्नेंट जाले. आवय बापूय कितें करतली? काजार जावचे पयलीं केदो ब्रदरीन बरें मॅसेज दिल्या की हांव पळयता म्हूण देव ताका दाखयता की हिंगा पोजरडी फिल्मां पळयता, पोजरडी चिंतना तेंच्या मनान घुंवता. सच जावन आसा तें. आयज एक आवय बापूय आपल्याचे एक चेडू कोणाचे घरांतले आठ्ठलो जाल्यार तेका तेणी एक्चुअली मोग तेणीच केला आनी ती गोरबेस जाली. आनी तेन्ना कळटा काजार जावचे पयले हे चेडू गोरबेस आसा आनी हे भुरग्यां जावन आसा म्हज्या चेड्याचेच. पूण आवय बापूय एग्री जातली वो जावची ना? कितें म्हणटा तुमी? जातली वो जावची ना? ब्रदर म्हाका जातली? जावची ना, जावची ना.
कित्याक ती घडी भावार्थी आवय बापूय आसूंक शकता. कित्याक आमच्या क्रिस्तांव धर्मान देवान म्हणलां लग्न जावच्या आदी आमी नॉर्मल पाठाक हात लावपाक आमी जायना. ते पाठ कोणाकूच दिवंक जायना. ते लग्न संबंदा मदीं ते बांदलोले आसता. ते लग्न संबंधान यूज करपाक आमकां देवान ते बेस्तांव घालपाक ते वस्तोऱ्यांक ते ब्लेसिंग पाठ दिलोलो आसता. पूण आयज काल मोगाच्या बाबड्यानो वस्तोरी आनी चेडे चेडवां मदें जायतो इश्टगोळ जाता आनी प्रेग्नन्सी येता, जायते वायट करून करता आनी आपल्या जिवाची ती वाट लावन उडयता मोगाच्या बाबड्यानो. पूण सायबीण मांय कोणा दादल्या लागीं संबंद नासलो, झुजेक घोडे कोणा लागीं संबंद नासलो. तो एक भाग्यवन मनीस आसलो, निटिवन मनीस आसलो. जेन्ना तिका कळ्ळें वस्तोरी मोरी हे गोरबेस जाल्या आनी गोरबेस जाल्या तेन्ना ताका कळ्ळें तेन्ना झुजेन कितें केलें, कितें करपाक येवजिल्लें ब्रदर? तेणें झुजेन मारयेक गुप्तीन सोडूंक येवजिलें. कित्याक ताका नाका आसलें तेजें नांव वगडायलेलें. आमकांय तेच भाशेन आसता न्हू, आमच्याय घराब्यान नांव वगडायलेलें नाका आसता. आनी तेन्ना तिका म्हणलें तूं पवित्र आत्म्याचे कृपेन गोरबेस जातलें. आनी देवाचो ताळो तेणें आयकलो तेन्ना ती विस्वाशी रावली आनी ती गोरबेस जाली. आनी आमी पळयता मागीर जायते जेजू ती जल्मान हाडटा, जेजूक नांव म्हूण दिता. आनी जायते म्हाका हांव स्क्रिप्चर घेयना कित्याक ब्रदरीन सगळें हांवें स्क्रिप्चर काडल्या तेच ब्रदरीन सगळें काडला. इजायस प्रवादी 7 वडीन म्हणटा एक आंकवार चेडू गोरबेस जातली आनी तूं ताका इमॅन्युएल म्हणजे तूं ताका नांव दितली इमॅन्युएल. ओल्ड टेस्टमेंटान एक आंकवार चेडू गोरबेस जातली. इजायस प्रवाद्या प्रमाणे सांगलेल्या देवान एक आंकवार चेडू गोरबेस जातली आनी ती सोरवंडाराक जल्म दितली. नवे करारान पोन्ने करारान सांगलेले आसले मोगाच्या बाबड्यानू. आयज सायबीण मांयचे जळटा जाल्यार आयज आमकां पडोवंक जायना तिचे कितें ती आमकां दिता कितें तेचे मोगाच्या बाबड्यानू. आनी तुमकां सांग सोदता कितें गॅरंटी आसा, कितें हालो आयका दिली, कितें गॅरंटी आसा? आमी सायबीण मांयक दुखयता आनी जेजू लागीं मागणें करता आनी जेजू तुका आनी म्हाका दितलो म्हण कितें गॅरंटी आसा? आसा गॅरंटी? हॅलो, आसा गॅरंटी? आसा? हुंयच्या पुताच्यान एक आवयन सॅक्रिफायस केल्ले आवयन आपल्याच्या आवयचें नांव पिड्यार करता, ताका अकबाराची उतरां उलयता आनी आमी डायरेक्ट जेजू लागीं मागता. आनी कितें गॅरंटी आसा जेजू तुका आनी म्हाका दितलो म्हणून? सायबीण मांयक दुखयता आनी हांव जेजू लागीं मागता, जेजू दी रे दी रे दी रे दी रे आनी आमकां मेळना. आनी मेळना तेन्ना कितें जाता आनी कांय जायना. फक्त आमी म्हणटा कितें जेजू आमचे मागीर मागणें आयकना. मगचे बाबड्यानू म्हाका जितले एक्सपिरियन्स आहा न्हू तितले तुमकां आसचें ना. 30 आनी 8 वर्सांचे एक्सपिरियन्सान देवाच्या उतरान हांव सगळ्या बाराबर भोंवला आनी म्हाजे लागीं कार्ड लगून आसा एक चर्चीचे. हांव तें नांव घेयना, फादरीक दाखयतलो. तेच्या थिंगा म्हाजी ऑर्डेन जालेली आसा पळय ती. ते चर्चीन बायलां लगून मीस भेटयता. सत म्हणटली तुमी बायलां लगून मीस भेटयता. काजार जाल्लेली मनशां लगून पाद्री जाता, सिस्टरी जाता. असले चर्चीन आमची ऑर्डेन जालेली आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मगच्या बाबड्यानू आमी चिंता सायबीण मांयक दुखयतली आनी आमी जेजू लागीं मागणें करतले आनी जेजू आमकां दितलो. तुमकां हांव एकूच सांगूंक शकता, जितले पास्टर्स जितले ब्रदर्स आयज देवाचें प्रवचन करता ते सगळे कॅथोलिकान रिट्रीटाक वचून भायर सरलेले मनीस ती उगडास दुरान. सगळे ते आतां कितेंय उलोवंक कितेंय सांगूंक आयज ते सायबीण मांयचेर आड उलयता. येदे व्हडलें काम तेणें केलां तेक मान दिवच्याक, तेक रेस्पेद दिवच्याक, तेक आमी कित्याक मान दिवंक जाय? तेक आमी कित्याक रेस्पेद दिवपाक जाय? जेजून तिका वस्तोरी म्हणल्यार मांय म्हणोंक ना. ते वस्तोरी नांव दिलें कित्याक म्हणल्यार तेचे आवयपणाचें नांव तुका आनी म्हाका तेन फावो केलें. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड.
मोगाच्या बाबडे हांव फास्ट वयता कित्याक म्हाका तितलो टायम जाय ते देवाचो फूल डे रिट्रीट आसा आनी जाय ते शिकवणदार सारके एक्सप्लेन दिवपाक म्हाका जावचें ना कित्याक हांव मेन पॉयंटार वयता कित्याक तुमी सायबीण मांयक सोडिना जावपाक. मोगाच्या बाबडे काना गांवांत लग्न आसले थिंगा कोण आसली थिंगा कोणाक आमंत्रण आहले ब्रदरीन कितें सांगलां जेजूक आसले मोरयेक आसले आनी सांगूय आमंत्रण आसली. पयली नोदर सोरो सोंपलो म्हण कोणाची नोदर गेली व्हडल्यान सायबीण मांयची आनी तेन म्हणलें जेजूक कित्याक पुता तेंचो सोरो सोंपलो. आतां आमच्या गोंयच्या बायबलान न्हू सोरो म्हण घातला बरें दिसता ते आमच्या गोंयकारांक सोरो ना बेस्ट लागता कित्याक सोरो कित्याक पिताले म्हणल्यार बायबलान आहा न्हू सोरो देवान सोरो केला न्हू जेजून सोरो करूंक ना म्हणना आमी म्हणल्यार कोणें म्हणल्यार सगल्यांनी आनी म्हणत आसय जेजून सोरो करूंक ना जेजून सोरो करूंक ना जेजून वायणा हे दाकाचो रस केलो. दाकाचो रोस केन्ना पिला तुमी पिला तो लागता घुंवता आमी टांग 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 करून लोकत वयता ना न्हू तो पियोन घेवता. सोरो म्हणटा तो पिलो म्हणटा कितें जाता आख्खी चर्च हालोवन लागून आमी घरा पावची ना पडत. हांव 13 वर्सांचो आसतना सोरो पियोंक लागलोलो. सोरोच न्हू ड्रग्स सिगरेट सोरो मोडके गॅमलींग सगलें वस्तू हें सांगात. चेडवांक फांसयतालो चेडवान तो नांव म्हणलें जाल्यार हात कातरतालो चेडवाचेर कोणा एक जाण नांव बरयतालो नांव म्हणलें जाल्यार लासले घोसी धरून तुमकां कोणाक चॅक करूंक जाय जाल्यार मागीर चॅक करा म्हाका. सुरी मारलेली आसा 12 पोंत पडलेले आसा लास्ट जीव नाका म्हण पॉयझन पिलो तोरी सालवात जालो पॉयझनूय पिलो पॉयझन पिला तेन्ना जेजू मेळ्ळो. म्हाज्या आवय बापायन जेजूचेर विस्वास दवरले आनी म्हाज्या आवय बापायन जेजूचेर विस्वास दवरले देखून हांव पयलो रेतीर करूंक पावलो केरला. गोवायकी बरी व्हडली आहा पूण चडशे सायबीण मांयचेर दिता. मग अशे बाबडे न्हू जेन्ना अशें बेश्टे आमी जेजूक वळखोवंक पावूंक ना हे सगळे तुफानांतले आमी भायर सरले हे तुफानांक तुमी सापडो ना जावं हांव देवाक आर्गां दिता फादर नातोले खातीर देव तुमचो तुमच्या खातीर वावुरता देवाचें उतर तुमच्या घरा बेन पावचे खातीर ये आत्मकाच्या बाबा दुसऱ्यांक हाडात ह्या देव मंदिरान ह्या रेतीरान वांटो घेयात आनी सारकी थ्रू चर्चीक चिटकोवन रावा कॅथॉलीक चर्चीक चिटकोवन रावा सोडी नाका आमच्या भाशेन आमी येयल्या म्हूण तुमी पावतली म्हूण गॅरंटी ना मोगाच्या बाबड्यानो. आमकां जेजून हाडले म्हूण तुमी पावतले म्हूण गॅरंटी ना आनी स्वर्गीच्या राजान आमकां इफेर न फाव जातले. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मोगाच्या बाबड्यानो जेन्ना यांकवार मरेक म्हणटा तो देवा देव देव आज गब्रियल तूं चड अपुरबायेची तूं देवाक मानवल्या तूं देवाची मानवलेली जाल्या आनी आमी कित्याक तिका म्हणटा तूं देवाक मानवंक ना कित्याक आमी तेच करिना. तेच आमकां बायबलान बरोवंक ना तेस घेवन कोंत करूंक ना पूण तेसाक जी उतरां उजार कोत्ता ती बायबलान आसा वय गिना आसा गिना त्याक म्हाका काडपाक आनी टायम ना ते सगळे आतां हितूनच सगळे दवरलेले आसा सगळे बायबलान आसात सगळे तेच आनी हे कोंत खंयच्यान येयले कोणूय सांगशात म्हाका कोंत कोणें दिलें आमी कोणाक सेंट डॉमिनिकाक पळयला आसली आमी तेन्ना ना. सेंट डॉमिनीक एक जायतो आकांताक सांपडलो मागणे खूब एक आमचे भाशेन मनीस तो आसलो आनी जेन्ना तो आकांताक सांपडलो तेन्ना तो सायबीण मांयक चड मानवतालो तो सायबीण मांयचे मागणे सायबीण मांयक चड तो मान दितालो आनी एक दीस सायबीण मांय ताका दिश्टी पडली आनी कोंत तिका फावो केली. आतां कोंतान जायते भाशेचे मॉडलिंग जालेलें आसा ते टायमार कोण रोजरी म्हणटा आमी रोजरी वय गी ना ते रोजाचे गुंतून सायबीण मांयक तेन्ना ते कोंत गुंतून ते सेंट डॉमिनिकाक आमी सेंट डॉमिनीक म्हणटा तेका ते मरयेन तेका फावो केल्ले आनी तेन्ना सोडया ते तेच सुरू जाले. हालेलुया हालेलुया सगळे हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड. मग अशें बाबडे न्हू मग अशें बाबडे हांव हे तेसाचे एकूच सांगता
एक दीस मोगाच्या बाबड्यानो आमी मागणें करतालीं तेन्ना म्हाजी भुरगीं ल्हान आसा तेन्ना हांव बिलिवर हांव तेन्ना हांवें चर्च सोडोंक नासली आनी मोगाच्या एक दीस आमी मागणें करता आसतना आमी कंस्ट्रक्शन लायनीक आसले आनी म्हाज्या भावाचें सगळें अंडर कंस्ट्रक्शन लायन हांव पळयतालो तेन्ना मोगाच्या बाबड्यानो एक दीस आमच्या शेतान काम चलतालें थिंगा एक ओड आसलो ओड तो ओड पडलेलो आसलो त्या ओडाक जायतो लोक मान दितालो कित्याक मान दितालो थिंगा तो आसतालो देखून आनी अशें आमच्या मानाय थिंगा आसले ते बुरशे करूंक लागले थिंगाच्या लोकांनी ताका सांगलें हिंगा बुरशें कोन्न नाका कित्याक आमी हो पवित्र जागो म्हूण लेखता तेणी आमच्या मान्यांनी आयकोंक ना आनी जायतो अशें आनी एक दीस आमी तेच कोत्तालीं हांव आनी म्हजी बायल आनी म्हाजे धाकटें व्हडलें चेडूं तेन्ना 1 वर्साचें या 2 वर्साचें सुमार आहलें आनी मोगाच्या बाबडे न्हू जेन्ना आमी मागणें कोत्ता तेन्ना मानाय धांवोन येयलो आनी म्हणोंक लागले कितें कोण येयला नाग बाबा या कोण येयला नाग येता तुमी कितें वतले आतां हिंगा नाग येयलो जाल्यार फादर आनी हांव घोडये माडयता तेका तुमी माडयतली हांवूय आनी आमी सोमती भायर रावतली थिंगा वचोन मारी सर वय गी ना आनी मोगाच्या बाबडे जेन्ना हो मानाय म्हाका येवलो आनी तेच कोत्ताले तेन्ना आनी म्हाज्या हातीन कोंत आसलें तेन्ना मोगाच्या बाबडे न्हू जेन्ना मागणें करता तेन्ना मोगाच्या बाबडे न्हू तेन्ना हे दिश्टी पडले तेन्ना म्हाका आपोवंक येयले तेन्ना हांव गेलो आनी जेन्ना हे कोंत घेवन हांव बरो सायबीण माय म्हाका तूं आदार दी म्हाका तूं बळ दी म्हाका तूं घटाय दी म्हाका तूं शक्ती दी म्हणल्यार हांव गेलो कोंत हातीन दवरलें फुरीस हातीन दवरलें हांवें म्हणलें कितें जालां रे बाबा कित्याक आयला तूं क्यों आया उसका पेट में न्ही म्हणूंक लागला तेणें म्हाजें देव मंदीर बसतायला आनी तेच्या मनशाचे भितर तो रिगलोलो आसा आनी सारकें फास करून तो म्हाका उलयता म्हाका कडेन उलयता आतां स्वरूप आनी मोगाच्या बाबड्यान हांवें म्हणलें तूं तेजे भितर तेणें म्हणलें म्हाजो जागो बसतायला हांव ताका सोडचो ना हांवें म्हणलें जेजुच्या नांवान तुका सांगता तूं ताका सोड तुजे जागो सगलो क्लीन करून दितलो म्हाजे मनीस हे 7 दीस तेजे कुडीन तो उरलो मोगाच्या बाबड्यान आनी 7 दिसां उपरांत तो ताका सोडून गेलो आनी अशें जालें आनी जेन्ना आमचो भाव हिंदू आहलो म्हणटकूच आनी आमी ते कोत्ताले तेन्ना सगळें करताले तेन्ना म्हाका बसयलो तेंचे मदीं ते सगळें करता तेन्ना आमले जेजू म्हाका बसोवंक नाका थिंगा कित्याक हांव जेजूक मानता हांवें जेजू हांव बसोवंक पूण ना म्हणून तुकाच बसोवंक जायना तेजे जवळ हांव वयचो ना हांव थिंगा बसलो तेज्या बरोबर तो सांगता तितलें कोत्ता ती उलोवंक लायता तितलें हांव कोणाचें नांव घेतालो जेजूचें नांव घेतालो कोण आहा ती जेजू फाफुरीस आनी जेजूचें नांव घेतालो जेजू तुज्या नांवान जेजू तुज्या नांवान कित्याक हो मानयाक सोडूंक जायना तो ताका सोडून वचता जेजू तुज्या नांवान आनी अशें करून तो सोडून गेलो कितले कोंताक मोगाच्या बाबड्यानो जेन्ना तूं सायबीण माय घेवन मागणें करता तेन्ना वालोर गटाय तुका पदवी मेळटा मोगाच्या बाबड्यानो ही सायबीण माय जी आयज पासून तुका आनी म्हाका राखता तुका आनी म्हाका सांबाळटा आयज पासून देव मंदीर तेक उलो मारता तेक आमी जबाबदार घेता आनी हांवें म्हणलें मोगाच्या बाबड्यानो म्हाका जेन्ना हांवें म्हणलें जेन्ना फादर नाताले म्हाका फोन मारलो माधव मॅरीच्या तुवें शिकोवण दिवंक जातलें म्हाज्या पोटान पाक जावंक लागली आमी सायबीण मायची शिकोवण चड घेवंक जावचें ना जेजू पूण तूं कितें दिता तें हांव करता तुज्या नांवान हांव तें प्रवता मागीर अशें करूंक जायते आडकोड्यो येयले तोंडी जाली ताडो मोगाच्या बाबड्या घट जालो आनी आतां येता आसतना लगून म्हाजी गाडी स्टार्ट जायना जाली जेजू तुज्या नांवान हांव सयतालांक हुकूम घालता हे गाडये वयलो भायर सोड देवान दाखयलें बॅटरीचो वायर मातसो आलोय बॅटरीचो वायर आलोयलो गाडी जम करून स्टार्ट जाली मिसाक गेले मिस आयकले उपरांत आमी हिंगासर पावली हालेलुया पळया कितलो पावर तो तेन्ना तूं सायबीण मातशें दावान भायर सोदता तेन्ना मोगाच्या कसलेंय काम जावं सायबीण माय आयज सायबीण माय आमी जायते आयकलां आयज दिसूय भर घोडी आयकतले आनी मोगाच्या बाबड्यानो सायबीण माय एक विस्वाशी वस्तोरी भावार्थी वस्तोरी तेक आनी संवसारांत बापाक आनी कोणूच मानवना ती एकलीच मानवली इतल्या लाखां वस्तोऱ्यां मदीं हाल्यां देव आंजवड्याक तुमच्या मदें धाडटले म्हणूंक लागलो बाबा यो वट तूं कितें म्हणटलें तूं कोण रे बाबा हांव वळखो ना तुका हांव तो आंज गाब्रियल कोण आंज गाब्रियल आमचो गाब्रियल मेलो 2000 वर्सां पयलीं तो गाब्रियल मेलो तूं कोण हांव ना हें तें जायते आमी उलयतले
पण सायबीण माय आयज जण एकल्या लागीं उलयता जेन्ना तूं तेयच्या नांवान उबी रावता तेन्ना. सायबीण माय म्हणलें म्हाका एक कशें घडटलें म्हाका जाल्ले लागीं समज ना. तुवें म्हणटली हांव सायबीण माय वळखना, हांव फक्त जेजू वळखता. ना सायबीण माय आमची आवय म्हूण मोगाच्या बाबड्या हांव तूं पासारीत ती जेजू आमकां केन्ना सोडटा. मोगाच्या बाबड्या न्हू हिंगासर तो पळयलें जाल्यार सायबीण माय सुरवातीक जेन्ना जेजू तेचे कुसब्यान गप सांबाळलो ते दिसातावन ते पर्यंतावन आनी तो जेजू मोरो पर्यंत मोगाच्या बाबड्यानो सायबीण माय जेजू सांगता आसली. हालेलुया हालेलुया सगळे व्हडल्या हालेलुया सगळे व्हडल्या हालेलुया हालेलुया. कशी ब्रदर कशी आसली काय म्हणटले तूं. जेजू कुसब्यान आसतना मोगाच्या सायबीण माय तिका सांबाळटाली. ते पेरे सोड्या तिका त्रास दूख अगमानाची उतरां जेजूक ते संवसारान हाडले. जेजूक जेन्ना ती देव मंदिरान भेटोंक वयता तेन्ना एका दिसाची वाट सोडली चलोंक लागली. जेजू तिका सोडून कुशीन रावलो देव मंदिरान गेलो. आवय आनी जुजेच्या मोतीन हुस्को आवय जेजू ना म्हजो पूत ना ओ जेजू हूंय गेलो ना जालो सोयऱ्या मदें ना जालो सोदीत सोदीत आनी एका दिसाची वाट चलोवन 3 दिसां उपरांत तांकां जेजू हूंय मेळ्ळो देव टेंपलान तेका मेळ्ळो. आनी जेन्ना वस्तोय सायबीण माय म्हणटा सायब पुता म्हज्या तुवें अशें आमकां कित्याक केलें. तुमकां तूं कितें हांवें तुमकां केलां तुमकां खबर ना. हांवें म्हज्या बापाच्या घरान रावंक जाय. पूण थिंगा देवाचें उतर म्हणटा मारिया हे सगळे आपल्या काळजान बालगून दवरताली. काना गांवान लग्नाक थिंगा ती आसली. जेजूक जेन्ना आनी जायतो असले देवाचें उतर म्हणटा बरोवन दवरूंक ना. आनी जेन्ना जेजूक दवरलो जेजू खुर्सार मारीत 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 वताले तेन्ना ती जेजूच्या फाटल्यान लिपोन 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 ती थिंगा जेजूचो पाडलाव करीत ती कालवा दोंगरार ती पावता. हालेलुया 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 हालेलुया. कालवा दोंगरार पावता मोगाच्या बाबड्यानो आनी आमी थिंगा व्हडले मिरेकल्स पळयता मोगाच्या बाबड्यानो. हालेलुया हालेलुया सगळे हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. जॉन चॅप्टर 19 26 25 26 आनी तेज्या उपरांत मोगाच्या बाबड्यान 30 लोगून मारिये तो जेजू सांगता नासली जाल्यार मोगाच्या बाबड्यानो जेजू मारयेक फुड्यान आपोवन हाडचो नासलो. मोरये यो हिंगा फुड्यान आनी मोरये केन्ना उलो मारले जेजून. खूंय आहलो जेजू त्या टायमार खूंय आहलो खुर्सार आहलो. खुर्सार आहलोलो तोळमोळटाले ते मनशाक कोणाक उलो मारूंक शकता. हाय तो तोळमोटा आसतलो मोता आसतलो तेका कितें कितें घोडे तो वायट उतरां उलयतलो आसतलो न्हू. एक कोणाक मात्ता जाल्यार शिराप घोडे घालता आसतलो वैगी ना. शिराप घोडे घालता आसतले वैगी ना. आमी कश्ट येता तेन्ना आमी केन्ना बरें म्हणटले ना तेजें असलें जावं तेजें तशें जावं तेजें हें जावं तेजें तें जावं जायते घोडे उलयता आहले. पूण जेजू खुर्सार रावन उलो मारता निमाणे वेडार निमाणे घोडे. ब्रदरीन केदो वाजून तुमकां सांगला ते तरी आसतना मोगाच्या बाबड्या न्हू आमी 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 वाजुया. वाजल्यार एकदम बरें जातलें. हालेलुया या वाज म्हजे बडी. John chapter 19 26 30 25 सोडिया वाज. हेजेर मातशी समजणी सारकी घेवया आमी. John chapter 19 25 26 30 या. ह्यो उब्यो आसल्यो. आपले आवयक आनी तिचे कुशीक उबो आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हणलें ओस्तोरे हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हणलें ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार थावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली.
Praise the Lord. आणि Praise the त्याच्या Lord. उपरांत 28 वाज बाय. ह्या उपरांत सगळें सोंपदलें म्हूण जाणो जावन पवित्र पुस्तक संपूर्णायेन पाळोवन येवचे खातीर जेजून म्हणलें, म्हाका तान लागल्या. शिरक्यान भरलोलें दोंडूल थंय आसलें. ताणें शिरक्यान बुडयल्लें एक आळंबें बोडयेक लावन ताच्या तोंडाशी पावयलें. शिरको चाकलो तेन्ना जेजून म्हणलें, सोंपादलें, आनी तोकली बागोवन ताणें प्राण सोडलो. जेजून केन्ना प्राण सोडलो? जेजून केन्ना प्राण सोडलो? जेन्ना प्राण सोडलो, जेन्ना जेजून आपले आवयक आमची आवय करून दिल्या उपरांत मोगाच्या बाबा हे तुमी कोणूय तुमकां सांगत सायबीण मायचे आड उलयत कोणूय सांगत हे उतर तुमच्या काळजान बालगून दवरा. जॉन चॅप्टर 19 बालगून दवरा. बरोय आयज तुमच्या काळजांनी. आनी जेन्ना तुमकां कोणूय तर मेळत आनी कोणूय तर सांगत मरयेचें काम कितें आसलें तें हें चॅप्टर तांकां काडून दाखयात आनी तें सोमतें तोंड पडटलें. हालेलुया. हो जबाब जे कोण मरयेक वायट उलयता तेचे कोण वायट सांगता, जे कोण तेचे अपमान करता तांकां हो जबाब जेजून दवरला. मोगाच्या बाबड्यानो, जेजून खुर्सार रावन म्हणलें, जियोन ही तुजी आवय, वस्तरे हो तुजो पूत. आनी ते आनी देवाचे उतर म्हणटा ते वेडा थावन ते गोडगे थावन शिसांनी कितें केलें? शिसांनी कितें केलें? तिका कितें केलें? आपली आपली हे उतर एकदम गरजेचे. आपली आमी आपली म्हणटा वय सायबी म्हाजें काम काय ना, वय कित्याक मान दिवंक जाय, वय ती तशी वशी वशी ते होबऱ्यो करपाचें बंद करा. कोणूय तुमकां जायत, तुमी आतां यंग आसा, तुमी तरणाटी आसा, जायतीं जाणां तुमकां मेळटलीं, आमच्याय जिवितांत मेळ्ळ्यात तोहले. आनी आमी म्हणटा वय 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 जजीन दिवं रावना, वो तेंचे ते मागणें आयकना, पिशेपणां करिनाका आनी तुमचें जिवीत एकदम पाड जातलें. प्रेज द लॉर्ड. ते वेडा थावन शिसांनी जेजूक तर जेजूक मोगाच्या बाबा पळयत मोगाच्या बाबा सुरवात ते थावन एंड पडयान जेजू सांगाता सायबीण माय आसली म्हूण हो जबाब आमकां खुर्सार रावन ती म्हणटा जेजू तरी म्हणटा साणिना, ओ म्हज्या पुतानो, ओ म्हज्या दुवानो, ओ म्हज्या मोगाच्या भाव भयणानो, ही तुजी आवय, ओ तुजो पूत. वस्तोरीचे तो ते काम काबार जाल्ले जाल्यार जेजू बावडो तळमळ मळमळ मुर्चो नाहलो बाय, तेजें कांय काम ना. तेन मोर्चोक तर आपल्याच्या आवयक साडूंक ना. तेच्या आवयक जेजून आमची आवय करून दिले कित्याक ते आमी सांबाळचे खातीर, ते अपमान करचे खातीर न्हय, ते दुखोवपाचे खातीर न्हय, तेंचें नांव पिड्यार करचे खातीर न्हय, तेंचे नाकात जालेले हे ते वायट उलोवपाक जेजून आमकां तेची आवय करून दिवंक ना. आमकां तेची आवय करून दिला ते आमी मान दिवचे खातीर, ते सांबाळचे खातीर. हे आमी समजोंक जाय बरे भाशेन मोगाच्या बाबड्यानो. तेजे उपरांत तेजी आवय आमकां करून दिल्या उपरांत जेजून प्राण सोडले आनी देवा मोगाच्या वय जेजून प्राण सोडले म्हणटा देवाचें उतर. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाच्या आनी आतां 28 वडीन, आतां 28 वडीन हांव वाचतां. हे उपरांत सगळे सोंपतले म्हूण जाणो जावन पवित्र पुस्तक एकदम गरजेचें पवित्र पुस्तक संपूर्णायेन पाळोवन येवचे खातीर जेजून म्हणलें म्हाका तान लागल्या. कितें पाडोवन येवचे खातीर? कितें पाडोवन येवचे खातीर? पवित्र पुस्तक. पवित्र पुस्तक एकदम आमच्या जिवितांत. जरी तर तूं आनी हांव पवित्र पुस्तकाचे विरुद्ध वयता, आमचो क्रिस्तांव धर्म कंप्लीट जायना. आमी इनकम्प्लीट जिवीत जियेता मोगाच्या बाबडे सायबीण मांयक वखमान करून, सायबीण मांयक दुखोवन, तेंच्या रिस्पॉन्सिबिलिटीक आमी मान दिना, तेंच्या रेस्पेदाक आमी मान दिन जावन आमी इनकम्प्लीट मागणे जियेता. तुमकां खबर आसा हांवें कितल्या लोकांक पळयल्या ते कोण सायबीण मांयक दान दिना, तेंच्या घरान न्हू भुरग्याचे देणे, कितल्या लोकांच्या घरान भुरग्याचे देणे ना आयजकाल. कित्याक ना भुरग्यां जावचोक तर आमकां वस्तोरी जाय.
आनी मागीर आमकां ना जाल्यार वस्तोरी आमकां नाका. मोगाच्या बाबड्यानो जेजून तेज्या उपरांत तेजी आवय करून दिल्या उपरांत मोगाच्या बाबड्यानो जेजून प्राण सोडलो सगळे सोपादले म्हणून. तेजे उपरांत ते मारयेक दिल्लें काम सोंपलें. जेजूक ह्या संवसारांत कितें काम आहलें तें सोंपलें. सगल्याचो अभिशेक देंवलो उपरांत देवान सगलें सोंपयले उपरांत देवान पवित्र पुस्तक 100% पाळल्या उपरांत जेजून प्राण सोडलो. उगडास धरा. तेजी आवय आमकां तेजी आवय करून दिल्या उपरांत तेणें प्राण सोडलो. तेजे पयले तेणें प्राण सोडूंक ना. तितलेंच जायना जेन्ना तिका आपल्याची आवय म्हूण करून गेल्ले शिसांनी शीस तिच्या शिसा सांगाता ती आसली मागणें करतालो. लास्टाक पवित्र आत्मो देंवता. कोण आसली पवित्र आत्मो देंवलो तेन्ना 50 दिसा आवय आसली फुड्यान. सायबीण माय थिंगा आसली. आनी तेच्या उपरांत ते मागणें करता तेन्ना पवित्र आत्मो जण एकल्याचेर देंवलो आनी आमी जाणा पयलो बागेवन पेद्रू उबो जालो देवाचें उतर प्रवचन करूंक थिंगा. तेन्ना सोडी ही कॅथोलीक पवित्र सभा भावार्थान स्ट्रॉंग जायत ती गेली. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. तेचे पयले ते स्ट्रॉंग जावना तेचे पयले कंप्लीट जावना. पण आमी इनकम्प्लीट करता मागणें. ते एक मान करून ते एक मान दिना तेच्या कामाक आमी शाबासकी दिना. मोगाच्या बाबड्यानो कितें गॅरंटी आसा जेजू तुजे आनी म्हाजे मागणें आयकतलो म्हूण तेची आमी वायट उतरां उलोवन कितें गॅरंटी आसा. आनी लास्टूक एकूच गोडी सांगून हांव काबार करता मोगाच्या बाबड्यानो. एक म्हाजो फ्रेंड आसलो क्रिस्तांव. तो एक मोगान काजार जालो आनी तेज्या घरान त्या चेडवाचेर कोंतरू आसले दुस्मान काय आहले कित्याक ते चेडूं काय देखून आमच्या भाशेन कलर आहलो देखून. कांय म्हूण चेडवां मनशां न्हू ती देवाची मनशां न्हू. चेडे गोरे म्हूण चेडवां सगळे आमी देवाचीच मगे. देवान जेनेसीस पुस्तक म्हणटा देवान आमकां आपल्या सारक्याचेर रचल्या वैगी ना. आमी जण एकली जावं आनी अशें घडलें मोगाच्या इतली उजो काजरा दिसा रेस्पेर जाले उपरांत मोगाच्या बाबड्यानो तांकां भितर काडी नाहली. हे चेडवाक भितर काडी नाहली. उजो आमकां हे चेडू नाका तें नाका. हे खापुल्लो हे कौसो कोणाक जाय आमकां जाय. पण देवान तांकां ते घरा काडूंक ना. देवान तांकां इतले ब्लेस केले मोगाच्या भाव इतले ब्लेस केले न्हू. आयज तेंच्या लागीं हा ते तेंचे फॅमिली लागीं ना. आनी आयज म्हाजी सून वया म्हाजी काजरा दिसा आडगो तो दांडो कोण दांडो घेवन भोंवता कोण आणी घेवन भोंवता. ही म्हाजी सून हापुल्लो खावो माकोड गो. हे आमच्या घराकूय आमचो घर काय बरो उजवाडाचो. मोगाच्या बाबड्यानो हें जावन आसा आमचें क्रिस्तांव जिवीत. तेच भाशेन आमी आयज सायबीण मांयक अपमान करता. तेच आमी सायबीण मांयचें काम जावन आसा. देवान ती मागण्याची वस्तोरी जाहली देखून मोगाच्या बाबड्यानो देवान तिका आत लायली. देवान तिका विसून काडली. देवान तिका मोरो पर्यान जेजू सांगात रावली. आनी तेज्या उपरांत देवाचें उतर म्हणटा ती एक 10 वर्सां नाल्यार 15 वर्सां जेजू मेल्या उपरांत ती जियोली. आपल्याचे सिसा सांगाता आपल्या जे भुरग्यांक सांगाता आपल्या पोरचे सांगाता. आयज जायते लोक म्हणटा कितें जाणा तूं आनीक जेजू मारयेक आनीक भुरगीं नाहलीं. आमी म्हणटा न्हू वय घडी वय आसली न्हू. बायबलां म्हणटा कित्याक जेन्ना जेजू मागणें करूंक देव म्हणटा कोण कोण ताका मेळोंक येयली आनी ती सांगता ताका सांग वचोन तुजी भाव भयण भितर सरल्या. आनी जेजू तिका कितें आन्सर दिता मोगाच्या बाबड्यानो लोकांचेर नदर घालून ब्रदर जी कोण म्हाज्या बापाचे खुशी करता आनी उतर पाळटा उतर आयकता सांबाळटा ती जावन आसा म्हजी आवय म्हजो भाव म्हजी भाव भयणां ती जावन आसा सगळीं. आमी जावन आसा सगळीं जेजूची फामील. सगळीं जेजूची भाव भयणां जेजूची आवय बापूय. तेजे उतर मिक्स भाजी करून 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 लोकांचे वबाड करून उडयलेले आसा मोगाच्या बाबड्यान. तितून फसो नाका.
इनकम्प्लीट बायबल कॅथोलीक जिवीत जिये नाका हांव जियेला तसो तुमकां चान्स मेळत म्हण म्हाका दिसना आमी मेली जाल्यार आमी 100% इफेर्नान आसतली आनी तेजे उपरांत मोगाच्या बाबड्यान जेन्ना हांवें पोत्तून सायबीण मांक मानून म्हाजो रिपोर्ट सगळे नॉर्मल येयले दोनी किडनी फेलियर आहली न्हू सगळे रिपोर्ट नॉर्मल येयली हिंगा एक दीस बसोय थिंगाच बसलेले आमी रेतीर आयकता तेन्ना ब्रदर अविनाश हिंगा फर्स्ट रेतीर फादरीन केले तेन्ना ब्रदर अविनाश गोबाय दिवंक येयले तेन्ना हांव थिंगा बसलोलो हांवें देवा लागीं मागलें जेजू म्हाका हात लाय म्हाका बरो कर एक दीस ना एक दीस तूं म्हाका हे देव मंदिरांत तुजी सेवा करूंक तूं म्हाका उलो मारतलोच आनी आयज देवाक ताडयो मारया व्हडल्यान मोगाच्या बाबड्या न्हू हालेलुया म्हाका मारिना जेजूक मारता हांव थिंगा चिंता जेजू म्हाका एक दीस ह्या देव मंदिरान येवपाक जाय आनी पयलें देव मंदिर आयज सायबीण म्हाजी आफ्टर 15 इयर्सान हांवें सायबीण म्हाजी देव मंदिरान हांव असो उबो रावला शिकवण दिवपाक आनी सायबीण म्हाका शिकवण दिल्या उपरांत म्हाका जायतीं जाणां सोडून गेलीं तुमी सोडनाका आमकां सोडा आमकां सोडा तिका सोडिनाका जेजूक सोडिनाका तुमकां खबर ना ती कितली आपले पुता लागीं विनोती कोण मागता ती तुमकां खबर ना एक दीस बावार्थान मागणें कोरा कितें जाय तें मागात आनी पळयात 100% जातोलें पयले दीस म्हाका जेन्ना हॉस्पिटलान म्हाका देवाचें उतर मेवलें तेन्ना हांवें चेंज जावपाक जायना जाली कोंत हातीन दवरूंक हांव कडकडटालो फुरीस हातीन दवरूंक हांव कडकडटालो देव मंदिरान मिसाक वचून कडकडोंक लागलो रेतिराक वचून कडकडोंक म्हाका नाका आसलें देव मंदिरान वचपाक आतां थोडे दीस जाले मातशे हांव पातो कुत्ता गाय हांव येते करता गाय भिरांत मोगाच्या बावडे जेन्ना हांवें सायबीण मांय घेवन देवाचो वाव सुरू केलो तेन्ना व्हडले व्हडले कोंत घातलेली मनशां सायबीण मांय गावता ती मनशां सोडून गेलीं भायल्यान सायबीण मांय भितरल्यान सायबीण मांय दुस्मान पळयले तेंचें रूप हांवें मोगाच्या बाबड्या न्हू जायतीं दानां ती घेवन येताली एक पास्टर म्हणटकच जायते ब्लेसींग ती घेवन येताली ते ब्लेसींग उपकारना तुमी स्वत मानतली 21वा बर्थडे आमच्या घरान कशी करता आमी व्हडलो करता वो बारीक करता तुमगेर 21वा बर्थडे केन्ना जावंक ना तुमच्या भुरग्याचो बाबा तुमचे 21वा बर्थडे जाला तुजो या सिस्टर जावंक ना अजून 21 जावंक ना जावंक साहेब कोणाचो जालो 21वा बर्थडे ब्रदर जालो तुवें कितें सांगलां तुज्या मामीक डॅडीक मामी आय वॉन्ट माय बर्थडे ग्रँड लोकांक आपोवंक जाय डीजे जाय मोबायल जाय हें जाय तें जाय म्हणल्यार आसलेलें वयगिना हांवें ग्रँड केलो मोगाच्या बाबड्या न्हू 1 वर्स हांव सफरींग जाल्या उपरांत सगल्यांनी सोडल्या उपरांत हाजे सगलो बँक अकावंट 0 जालो 23rd म्हाजो व्हडल्या चेडवाचो 21st बर्थडे जालो कांयच ना मागणें केलें आनी एक डॉक्टर आमच्या भुरग्याच्या डॉक्टरीन फोन मारलो ब्रदर तूं खंय आसा तूं म्हाका म्हाजो बर्थडे म्हाजोय 19th पूण म्हाका विश करूंक फोन मारलो जेन्ना हांवें म्हणलें डॉक्टर आमचो बर्थडे असो तसो पूण म्हाज्या चेडवाचो 21वा बर्थडे करपाक आयज म्हाजें लायक कांय ना मागण्यान दो तेका मागणें कर आनी हे डॉक्टरीन एक बारीकशें ऑफरींग आमकां दिलें तिका 5,000 दिले म्हाका 2,000 दिले आनी जाणो वचोन जेजूच्या नांवान एकूच हॉटेला बसून जेवण देवान सोडलें आमकां सायबीण मांय सोडले ना तो केन्ना सोड सो देवाक आमी व्हडल्या ताळ्यान ताळयो मारुया सगळीं आमी उबी रावया हे वेळार सगळीं उबी रावया आनी हांव तुमच्या बाराबर आसतलो हिंगा केन्नाय फादरीक देवान तो तेज्या मुतीन घातलें जाल्यार हांव खंयच्याय टायमार आनीक देवाचें उतर दिवंक आनीक गोठायेचें उतर दिवंक तुमकां हांव वावुरतलो आनी तशेंच देवान आमकां आनी एक पिरनाच्या गांवांत चर्च ओपन केल्या संडे प्रेयर सर्वीस सो आजून ते स्टार्ट जावना मे बी नेक्स्ट मंथ स्टार्ट जातली म्हाजी तिगांय भुरगीं या आमचे खातीर मागात या मातशी आतू बारा रे बाबा तिगांय चौगांय म्हाजी तिगां भुरगीं आनी बायल ती आदू बालिली आसा ती म्हाजी बायल आनी तिगांय म्हाजी भुरगीं सो आमी देवाचो वावर करता खालतेपणान गोरी दुबल्या सव्या वचून आमचे पासत मागात आनी तुमच्या पासत आमी मागतलीं तो सगळे आमी दोळे बंद करुया
सायबीण मायचो आदार आमकां आयज सकाळीं सुटया मेळत आसा. तेन आमकां जण एकल्यांक आदार दिलेलो आसा आनी ती आयज आमच्या लागीं उतरांतल्यान उलयलेली आसा. आमचें जिवीत उज वाडयलेलें आसा. म्हाका जेजू दाखोवन दिता हे वेळार. हिंगा 2 जाण भाव आसा ते सायबीण मांयचेर सारके एगेन्स्ट आसा. तुवें तें देवाचें उतर आयकलां पूण तुका फेथ ना, अजुनूय भावार्थ ना. तुका जायतीं मनशां मेवलेलीं आसा सायबीण मांयचे विरोध वचपाक. आयज दोगांय भावांक जेजू हात लायता हे वेळार म्हाका जेजू दाखोवन दिता. एक भयण आमच्या मोदेगांत आसा, तेन सायबीण मांयक सोडल्या पूण चर्चीन येता ती फक्त फादरीक लागून. आपल्याचें नांव अशें तशें जातलें म्हूण ती दाखोवंक जाय म्हणून येता. जेजू आनी सायबीण मांय तुका हात लायता. बाय तूं कांयच कोणाक भियोनाका. सायबीण मांय तुका उलो मारता. जेजू तुका उलो मारता आनी हे चर्चीक घट रावन तुका जेजू उलो मारता. 8 जाणांच्या घराब्यान तेच करिना पळय तो जेजू दाखोवन दिता. आयज सोड्या तेच मागणें कमेस करा. सायबीण मांयक फुडें घालात. ती तुजे खातीर आनी म्हजे खातीर मागता 8 घराबे. आनी हे 8 घराब्यान मोगाच्या बाबड्यान मागणें ना जावन आयज त्या घराब्यान भुरगीं आपल्याक जाय ते भाशेन करता. दुसऱ्या चेड्या सांगता, दुसऱ्या मुश्या सांगता भोवन आपल्या लायफ पिड्यार करता. आपल्याच्या कुडीचो संबंद ती वगडायता. मागणें कमेस कर, तेच मागणें कमेस कर. सायबीण मांयक विस्वाशी राव. सायबीण मांयचेर बाबाट दवर. सगलो तुजो घराबो जेजू देवा करता पळय तो जेजू दाखोवन दिता हे वेळार. माग मिसाक येवपाक तुमकां अवघड लागता जायत्या जाणांक. आतां हे फुडें सोडया तुमी मिसाक येतली पळय ती जेजू दाखोवन दिता. मिसाची बलिदानाची आशा तुमच्या भितर जेजू घालता पळय तो हे वेळार जेजू दाखोवन दिता. जेजू हे वेळार सगळे म्हज्या भाव भयण्यांक सायबीण मांयचे मोजदीन जशी सायबीण मांय तुका विस्वाशी रावली तशी आयज ती तुका विस्वाशी रावतली म्हूण ती आयज भास दिता. जेजू तेंचे मागणी आयकून घे देवा. तेंचे गरब्याक तारण फाव कर. जायत्या जाणांच्या गरब्यान तुटोन पडलेले आसा, मोडून पडलेले आसा. घोव आपल्याक जाय ते भाशेक करता, बायल आपल्याक जाय ते भाशेक करता, भुरगीं आपल्याक जाय ते भाशेक करता. त्या गरब्यान आशिर्वाद दिवंक दी, आशिर्वाद दिवंक दी. सायबीण मांयचे मोजदेन हे आमी मागणें करता जेजू. आमी मागता तुज्या लागीं हे सगळे पोरजेचेर, हे गांवचेर आनी हिंगा एकठांय जाले हर एक फॅमिलीचेर सायबीण मांयचे मोजदेन जेजू तूं तेंचेर बेसांव घाल म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां कांय पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कुरबेन बोलेले सरिस्पोच आसा. वस्त्र मदें तुजो देव आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगिनी मरे देवाची माय आम्हा पापल्या खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कुरबेन बोलेले सरिस्पोच आसा. वस्त्र मदें तुजो देव आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगिनी मरे देवाची माय आम्हा पापल्या खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कुरबेन बोलेले सरिस्पोच आसा. वस्त्र मदें तुजो देव आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगिनी मरे देवाची माय आम्हा पापल्या खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. सगळ्यांक तुमकां देव बरें. व्हडल्यान एक ताळ्यांची भेट आमी देवाक भेटू.